Cividi suriaveta Kushal kai sutus makadi dulia Deva shivis vasnururaveta Deva shivis vasnururaveta Tu sos marmoshirga Tu visvashi murkului Tu shauchi tumrachi Doim akavartakui बाबू भयणो सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बरलो हो दीस हांव दिता तुका हांव दिता आनी आयज हे मीस भेटयता ते ओतम्या जोकी आनी आंजेलिना मिरांडा आनी तांच्या कुटुंबाचे मरून गेल्यान तांचे पासत आमच्यो गोरसो आमची मागणी मिसान दवरून मागतना उगडास तरी आमकां कोणे तरी मोडलेले म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन मोडलेले हांव तुजे खातीर मागतलो पिडीन कोश्टावतल्यांक मदीन धरून आमची सणेकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटोवया ही महामारेक लागून ह्या वर्साक आमकां वेदीची सेवा करूंक सोयेक मेळूंक ना आयज गोंयान ऑल्टर सर्वर्स डे संबरमता हो वेदी सेवकांचो दीस कसो संबरमता तांचे पासत मागुया देव आपणी वेदी सेवकांसान येता देव आपणी ह्या वेदी सेवकांसान उजता बरेपण फिरगोजेच्या फुडारी ह्या वेदी सेवकांसान ऑल्टर सर्वर्सांसान उत्पन्न जाता जावं वेदी सेवक जे चेडे आसा ते वेदी सेविका जी चेवडां आसा ती तांचे पासत मागुया ही कोरोना महामारेक लागून जायतीं जाणां पिडेन पडल्या जायतीं जाणां मरून गेल्या जायतीं जाणां खाड जावं मनान भिरांत घेवन जियेता मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख काड जावं मनान भिरांत रिगून जियेतल्यांक दोनूय देवाची बुजवण आनी जांकां पिडेन पडल्यान तांकां दोनूय देवाची पेकोवणी मागून घेवया देवान आमकां राखल्या सांबाळल्या देवान आमकां बरेपण दिलां देवाचे दिनवास साठोवन इमिसाची भेट भेटोवया जावं हांगासर जावं मागीर टीव्हीचेर वो मोबायलाचेर पळयता तांकांय तांचे इतिहासां दोनूय देवा वगलेक धरून इमिसाची भेट भेटोवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या भाव भयणांनो आमी सगळीं जेजूची पाटलावदारां आमी पाटलावदार न्हय थोड्याच सुवाताचेर पूण सगल्याक पाटलावदार न्हय थोड्याच घडयांक पूण सगल्या वेळार ह्याच पासत आयचो विशय आमकां शिटकायता म्हणटोच जागृत रावात कित्याक दीस न्हय म्हूण घडये तुमी नकलोत आयज आमी मा 2 प्रांतीक वेदीक सेवकांक भेटलेलो दीस समोर उमताव तेन्ना जावं वेदीक सेवक वो क्रिस्ती भाव भयणां कशीं आमी सदांच जागृतायेन जिवंक आमी सगल्यां खातीर आनी केरीत भाशेन वेदीक सेवकां खातीर ह्या मिसाचे भेटेन मागुया पूण जायते पावटी जागृत रावंक देव आमकां आपयता पूण म्हज्या आनी तुज्या स्वभावाक लागून आमी जागृतायेची दिलाय केल्या देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागूंक म्हणया हांव पातकी सोरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Christ
देवाक कुंचोरगी आनी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेडे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. सोर पदवेदार देवा आमच्या कोणवाल्या बापा आमचे वेली सगळी विघ्नां पयस कर. अशें ओतम्यान आनी कुडीन कसलीच ओडकोड नासतना खुशे मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासना. आमेन. जानवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. जानवाय पोरजोडीत तिचो पोरजोड उणो जायना. तिचो मोग करतात तीं तिका रोकडीच सोडून काडटात आनी सोदतल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतल्यांक आपणाकूच ओळखूंक दिवंक ती आपुणूच फुडें सरता. भोव सकाळीं तावन तिका सोदतल्यांक कसलीच आडकोळ सांपडची ना. ती तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटली. तिचेर चीट दवरूंक सोपून जायना. तिचे पासत जागरण करूंक रावता तो रोकडोच हुस्क्या मेळकळो जातलो. आपणाक मानवता तसल्यांक सोडूंक ती आपुणूच सोगल्यांक भोंवता आनी ताचे वाटेरूच मोयपासान तांकां दिश्टी पडटा आनी तांच्या सोगल्या चिंतांनी ती तांकां भेटता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जापाव जावन दी. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका ताणेला. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका ताणेला. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच पोरी म्हजो आत्मो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका अंतरेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका ताणेला. तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक भोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजें ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरोंतनी. दिसान दीस तुक दिनवासता हात जोडटा तुज्या नांवाक. जबाब. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका ताणेला. पोट बोर जेवलोले पोरी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजें ओंठ मुरगोडटले तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाजेर तुजो उल्प्रास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरलां दिसता. जबाब. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका ताणेला. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्यांच्या सावळेंत खुशालकायेन मुरगोडटा. हो पोळे म्हजो आत्मो तुकाच तो चिकटून रावता. उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका ताणेला. बागीवन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, बोरवासो नासलेल्या हेरा मनशां बरी तुमी कोणती बरीत जायना जावंक. मोरणाची न्हीद न्हिदल्यात तांचे विशीं सोत तें तुमी जाणू जाल्ली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनो जिवन जालो म्हूण आमी तोर सोत मानताव. तेच पोरी जेजूचेर बावार दवरून मेल्यांक तांकां
देव तांचे बरोबर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिकवणेंतल्यान आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें: सोमी येता तेन्ना आमी जिवीं उरतल्यांव तीं मेल्यांत तांचे आदीं वेची ना. तर हुकूम परगट्टल्यांक महादेवदूतांचो ताळो गाजतलो आनी देवाचो कर्णो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण काशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बावार दवरून मेल्यात तीं पयलीं पुनो जिवोवन जातलीं. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पुर्यान जिवी आमकां कुपांचेर उखलून व्हरतले म्हणटच आमी सदांकाल सोम्या बरोबर आसतल्या. देखून हीं उतरां मोनान दवरून एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. Vespora, sui, so vespora, sui, so vespora, so vespora, so vespora, जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळत. So vespora, sui, so vespora, sui, so vespora, so vespora, so vespora, सर्विस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक हाजीर आसलेल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गीचे राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्यां बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो जमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनीर बोबाड आयकूंक आयलो. पळया, न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवच्याक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात. आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावोशें तेल ना जायन. विकतल्यांगेर वचून तुमकां तेल घेयात. त्यो तेल विकतल्यांगेर वचून तेल हाडटा म्हणसर न्हवरो पावून सरलो आनी आसल्यो त्यो लग्नाच्या वत्सऱ्यान भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलोल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा, सायबा, आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकळो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. ताका मातशें जबाब दिया. तुमी इस्कला कित्याक गेलोली? अशें करून उगो रावल्यार मागीर हांव जबाब दिता. मागीर पायक नाका आसलोलीं आसतलीं, घराक रावलोलीं, ताका लागून धाडायलो आसता इस्कला न्हू. नाजाल्यार सांगाय कित्याक गेलोलीं इस्कलाक.
सगळ्यांच वटा न्हू मास्क आहा म्हणटरी कांय सांगोंक मेळना उलयताय मो कोणा नाय मो कोणें बरें इस्कला कित्याक गेलोली मातशें वर्सां कित्याक गेलोली सांग ना जाल्यार बरें न्हू हेजे मोती केसो आन्सर तयार आहाय मो खबर ना दुसऱ्या वता म्हणटा आयज शिव वर्तमानान विचार गायलो तो शाण्यांनी पिसाटां इदें तेल दिल्यार कितें उणी जातालें तांकां दोगांय भितर पावपा नासलोली शाणेय भितर पावता आसले जाल्यार पिसाटय भितर पावता आसलोल्यो कितें उणी जातालें शाण्यांकू बरें अशेंच जबाब दवरा तुमी जे जबाब दिल्या तुमच्या मोतीन दवरा तांचो जबाब मागीर हांव शर्मा करतना दितलो बाबू भयण जुडी नांवाचें एक चेडूं आसलें आनी तांगेर एक गिनी पीग आसलो मनजात तेंचे घरान आसलो तेन्ना एक दीस ताच्या आवयन केल्ली वस्त हो गिनी पीग आसा तो विकलो आनी विकलो तेन्ना एक दीस घरा लागीं सान जुडी घरा पावले तेन्ना ताणें विचारलें मामी हांवें कितलोच सोदलो आमचो गिनी पीग खंय आसा आनी आवयन जबाब दिलो हांवें तो विकलो आनी कित्याक विकलो काय म्हणून जुडीन विचारलें तेन्ना जुडीक मायन जबाब दिलो पळय तुजो बापूय काय ताचो परामर्श करिनासलो आनी म्हज्या लागीं ताचो कास्तीक काडूंक जायनासलो ह्या खातीर हांवें विकलो आनी जुडी म्हणूंक लागलें पांय कास्तीक काडिनासलो जाल्यार कितें जालें हांव ताचो कास्तीक काडटालें न्हू हांव पळयतालें न्हय ताका तुवें कित्याकूच विकलो तो आनी तेन्ना आवयन अशें सांगलें जुडी तो गिनी पीग विकलो जाल्यार आयज 10 दीस जाले दुसऱ्या वतारांनी कितें सांगूंक सोदताली मामी ताका तूं तर 2 दिसा तेजी तर परामर्श कोता जाल्यार 10 दीस जाले 10 दिसान उपरांत तूं मुकोयच जाता बाबू भयण हीच आमची दिशा जाता तयारेची आनी तयारेची आमची दिशा जाता तेन्ना आमी जायते पाट म्हणटाय देखील मोडे उलो कितें येयल रोणे आतां देखील मोडे येयल रोणे कित्याक म्हणटा ते वस्तू ते सुवातेर मागीर आमी आमकां जाय तशें वागूंक सोदता आनी मागीर जाय तशें वागूंक सोदता तेन्ना आमची तयारी जायना आनी आमची तयारी जायना तेन्ना मागीर आमी आमकां फटयता दुसऱ्यांक कोणाक फटयना ह्या खातीर जे आमी इस्कॉलान शिकलोले ते आतां ताचो वापर करचो आसा जे आमी इस्कॉलान शिकलोले ताचो वापर करचो आसा ते बरेपणाच्यो वस्तू वेदी सेवकांक सुरू जाता ल्हान आसतना न्हय फकत कशी वेदीची सेवा करची पूण कशे भाशेन आपल्याचें जिवीत मांडून हाडचें हेंय तांकां थंय वेदी सेवकान दिता जें कितें शिकलां जें कितें बरेपण अनुभवलां तें आतां समाजान घालूंक जाय जें कितें शिकलां जें कितें अनुभवलां तें म्हाका आदार करूंक जाय बरें आनी वायट आसा ताचे मदें विचून काडून जें कितें हांव शिकलां जें कितें हांव अनुभवलां तातूंतल्यान अदीकान अदीक पवित्रायेचीं पावलां मारूं जोर केला जाल्यार म्हज्या शिकपाचो हांवें फायदो काडलो जो तर करूंक ना जाल्यार म्हज्या शिकपांतल्यान जें म्हाका मेळ्ळां तें हांवें वगडायलां हांव म्हणना सगळीं जाणां हितून इस्कॉलान बसल्यां तींच शिकल्यात म्हणून ना जिविताचो अनुभवूय शिकयता आनी जिविताचो अनुभव शिकयतना हो जिविताचो अनुभव जाय ते आमकां शिकयता दुसऱ्या पदान हांवें विचारलोलें ते आंकवारींनी तेल तर वांटलोलें जाल्यार दोगांय भितर सरतलीं आसलीं म्हण पूण खबर आसलोलो कितू टायमान न्हवरो येतो तो आनी तेम तो दिलोल्यो आनी मागीर दोगांय गेले वाट पाल्लो जाल्यार मागीर हे खातीर शाण्यांनी एक बरी वस्त केली विकतल्यागेर वचून बेगीन घेवन येयात हाका म्हणटा तयारी 2 भासांची शाण्याची तयारी आनी पिसाटाची तयारी शाण्याची तयारी जाली आमच्या बरोबर आनिकूय वरया कितें तरी उसरां कितें जावं येता वयर सकयल कितें जावं येता पिसाटाची तयारी
सुसेगाद रावया हे मागीर चोया रे तेल तरी मेळटाच वात तरी तयार करून जाताच सदां टायमार येताय आनी दोनूय वदांच्यो तयाऱ्यो घेता आनी दोनूय वदांची तयारी जेजू घेवन आमकां शिडकायतान म्हणटा शाण्या भितर पावल्यो पिसाट भायर उरल्यो कित्याक तांची तयारी सारकी जावंक ना आमची सण एकल्याची तयारी देवा मुखार तर जातली आमची सण एकल्याची तयारी जो तर देवाक जाय तशी जातली जाल्यार गरज आसा देवान दाखयलेली दिशा आमी घेवं आनी देवाची दिशा खंय मेळटली काय आमकां दुबावीण पवित्र पुस्तकार मेळटा आनी हेच खातीर पवित्र पुस्तकार मेळून आमकां दुसरें वाचप म्हणटा क्रिस्तांचान आमकां भावार्थ आसा आनी क्रिस्तांचान तर भावार्थ आसा जाल्यार ह्या भावार्थां प्रमाणे जिवंक आमकां उलो केल्लो आसा भावार्थाचे दायजांचान उलो तर केल्लो आसा जाल्यार होच भावार्थ जाता आमकां बरवोसो आनी होच बरवोसो जाता आमकां आदार जिवितान सुरक्षीत सांबाळूंक आनी ते जिवितान सुरक्षीत सांबाळप आमचें ओत्मीक दायज आनी आमचें कुडीचें दायज एक सादी वस्त म्हणटा आतां खूंय भोंवता आसतना मास्क घेवन सॅनिटायझर घेवन कित्याक भोंवताय कोणें मास्क फ्री दिलें कोणें सॅनिटायझर फ्री दिला तरी आसतना ती घेवन कित्याक भोंवता आतां कित्याक लागून बरें तूं जाणा घोडेक तुका कोरोना जाल्ल्या ती दुसऱ्या दिसान तुका येवं येता वो घोडेक तुवें कितें तरी हात लायलो जाल्यार थंयसर तुका येवं येता तूं तुजी तयारी करून आसा आनी तुजी तयारी तूं मास्क घालून करून आसा सॅनिटायझर घेवन तूं करून आसा पूण एक वस्त विचारता ही मास्क घालप सॅनिटायझर करप कुडी वदान आमची भलायकी सांबाळूंक आरोग्य सांबाळूंक बरी पूण तुजी ओतम्याची तयारी आनी जागृताय दवरल्या काय तुवें इल्ली तरी उबी रावया सत मानता देवा सोरपोदवेदार बाबा स्वर्गारांतरीतले चार असणारा आणि जेजू क्रिस्ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्वे समलो आंकवार मारितान सोलमलो पोसपेला ताका ताणें क्रूस सोंसले ताका क्रूसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला पितांची व्यान मेल्यांची मनसुबी करून घेतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोक्षणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन आमच्यो कुडसो आमची मागणी हे वेळार बापा मुखार दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी समेस्तांचें बरें चिंतून सगळ्यांच्या जिविताच्यो दिवत्यो पेटयलेल्यो सांबाळूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया Jesucia nahawan Bapa ye आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी वेळाचो दुरुपयोग करिनासतना सर्गीचें राज आसा हें मनान दवरून पोरजे पासत आपणाक फावो केल्ल्या वेळाचो बरो उपेग करूंक तांकां बापाचो आलाशिरो मागुया Jesucia nahawan Bapa ye आमी हांगा एकठांय जाल्यां ती आमचें सगळें पिशेपण पयसावन सर्गीच्या राजा पासत व्हड शाणेपण जागृतायेन सांबाळूंक आमकां बापाची कृपा मागुया Jesucia nahawan Bapa ye आयज वेदी सेवकां खातीर मागतना तांणी सदांच चतुरायेन वेदीची सेवा करूंक आनी जेजूक आपल्या साद्या स्वभावांतल्यान
गोवाय दिवंक जेवंक आनी ताचे वरवीं आमकां देव आपोवणी फाव जावंक केरीक तांकां बाबाची मजत मागुया. Jesucia, na havan Bapa, ye magne kotau tuka. बापा मगडा आमची वेदी सेवकां आनी वेदी सेविका आसा तांच्या जिविता पासत तुका दिनवासा. ताणें ती केलेली सेवा ह्या दिसांनी कडेक महामारेक लागून मेळूंक ना, पूण ताणें केल्ली सेवा तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां आनी तांचे कुटुंब राखण सांबाळ. क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं Amen. उबी रावया. मोच्या बाबू भयणानो हें आमचें बलिदान सोरपत वेदांत देवा बापाक मानता तसलें सांव म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक खरे मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. मोगाल बापा, ह्या बलिदानाचे तुज्या पुताचे कोश्टा मरणाचो समारोम आमी चलयता. ही आमची भेटोवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूचे कोश्ट मोगान वांटो घेवंक आमकां कुरपा दी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपत वेदारान सासनाचे देवा सोर्फ कड्यान चोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कूड तुवें रोचलें. ताच्या वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. हे खातीर सगळीं रोसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारोण मेळ्ळोली तुजी परजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या स्वता भक्तांची सभा. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची इसर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशें कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाजलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्कियात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें वखसणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूड. Gesù melo, Gesù जीवन जाला, Gesù नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आके पृथ्वीचेर विस्तारलोल्योचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनश्चवणपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तें पोडसोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा मागीर सांगाती तिचो पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दवरतान चोर काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासणां. Amen. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बाबा स्वर्गींच्या जें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरासोर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाकान आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवसोन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरनुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या शेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां.
आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोनवाल्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केले. आमी तुका दिनवासता. त्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाल्लें तें सर्गीचें बोड खऱ्या मनान केल्ली आमचे भितर भोक्ती तोगो तुजो मोगाचो आत्मा आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. बसूया. कपेलाच्यो कोडोन्यो. आयज ह्या दोनी मिसांची मांडावळ करतल्या मोंजोन, तेंबी आनी आफ्रामेंत ह्या विभागाच्या बाबोविणान आमचे दिनवास. फुडल्या आयताराक पयल्या मिसाची मांडावळ करूं सेंट एंटनी आनी आनवटे हे विभाग आनी दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करूं संवर्शें उलांडो हे विभाग. फुडल्या सुमान सेंट एंटनी आनवटे संवर्शें उलांडो ह्या विभागा पासून मिसां जातलीं. गेल्ल्या आयताराक दोरमतानो कलेक्शन जालां तें 6,419 रुपया. 2 तारखेर नोव्हेंबराचें कलेक्शन जालां तें 5,160 रुपया. तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं. आयज PPCच्या वांगड्यांक सोमात जातली 9:15 वाजता. ताच्या आदीं तयार जावचें. कांय गरजेच्यो वस्तू, कांय गरजेचे मुद्दे तांकां भासाभास करचे आसा. मातसो तुमच्या फुडाऱ्यांक मातसो विनवणी करा तांणी हे जमातीक येवं. मिसांवाचे कॅलेंडर्स आनी एनवलप्स थोड्यांक कडेन पावले आसतले, थोड्यांक पावूंक ना. ते मातसो म्हज्या लागीं आसा ते व्हरा. आयज ते व्हरतली. तुमी म्हणटले कॅलेंडराक कितू पयशे. हांव जाणा ही महामारेक लागून हांव पयशे घेयना. दवरा तो कॅलेंडर तुमकां. पूण एक वस्त करा, मागात मिसांवा पासत. जायतीं भावो भयणां, जायते पाद्री माद्री वावर करता तांचे पासत मागात. एनवलपूय दिल्लीं आसा. जो तर तुका तर दिसता तुवें आदीं हांवें मागलोलें तेन्ना कितें तरी घातलां कांय पर्व ना, तशेंच दवरा तें एनवलप. जो तर तुका दिसता तुज्यान कितें तरी हे मिसांवाच्या वावरा खातीर दिवं येता एनवलपान घालून तुज्या फुडाऱ्या लागीं, वो तुमी हे वतान वेताना आमचें तें डोनेशन बॉक्स आसा थंयसर तुमच्यांनी ती घालूं येता. भाऊ भयणानो, जायतीं जाणां जायत्यो वस्तूंनी आदार दिता. हांव जाणा तुमी जाणा ते भाशेन आनी पळयता ते भाशेन भायर सॅनिटायझर आसा, मागीर साफाय करच्यो पडटा, हायपोक्लोरायड मारून तें सगळें साफ करचें पडटा. ह्यो वस्तूंनी जायतो तुमी आदार सहकार दिता. जायतीं जाणां येवन विचार करता आनी कितें जाय नाका ह्यो वस्तून तुमी आदार करता. तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं म्हणटा. वस्तू नाका म्हणून ना, कित्याक तुमच्या कपेला पासत तुमी करता. कोणी तर वस्तू तसल्यो दिता जाल्यार मातसो आदीं येवन सांगल्यार अदीक फायदो. कित्याक तो म्हणटा घडीक एकूच वस्त तर हाडून दिली आनी ताचो स्टॉक तर कपेलान उरलो, बरें जावचें ना तें. कित्याक दुसऱ्यांकूय ते वस्तू मेळूं दी. दुसऱ्या वदान म्हणटा कित्याक गरज आसा ती तर वस्त दिली तो ताचो वापर जातलो. कोणी त्या वस्तूंनी तर आदार सहकार दिता. देव बरें करूं. उबी रावया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोरपोतवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मंदिरांतली आतां कुशल काळजा देवा शांतीन भायर सोडून घरा येता. Alleluia, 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 Alleluia. Ekta nami wadun घेतला उंडो सोरो. एका स्थळार आमच्या देवा कुशलकायेन दिनवास गायलो.
शक्तीन भायर सोडून घरां येता. Alleluia, Alleluia.